वेऱ्या वाघुर्मे नव्यान बांदिल्ली उदकाची टाकयेचें काम अजून मेरेन पुराय जायना। थळावो आमदार तशेंच मंत्री गोविंद गावडेन 2 म्हयन्या उपरांत पिवपाच्या उदकाची टाकी कार्यान्वीत करतले म्हूण सांगिल्लें, पूण 3 म्हयने जाले तरी कांयच हालचाल ना। ताका लागून ह्या वाठारांतल्या लोकांक टँकराच्या उदकाचेर निंबून रावचें पडटा। तशेंच पोरणी पायपलायन बदलची म्हणून थळाव्यांनी मागणी केली, मात ते करिनासतना रस्तो डांबरीकरणाचें काम केलां। नमस्कार, सध्या मी आसा वेऱ्या वाघुर्मे पंचायत वाठारांत, ज्या जाग्यार तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता हांगा 2 टाकयो आसा। ही एक पन्नी टाकी आनी ही एक नवीन बांदलेली टाकी आनी मदीं आसा ती एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग। सध्या ह्या वाठारांत ओपाच्या उदकाचो ओपा उदक प्रकल्प जो आसा थंयच्यान उदकाची पुरवण जावपाची आसा, त्या संदर्भांतलें काम चालू आसा अशें थळावे मंत्री आमदार सांगतात। पूण आजून मेरेन फाटल्या 2 म्हयन्या पयलीं जेन्ना थळाव्या मंत्री आमदारांक विचारलें, बाब गोविंद गावडे हांकां विचारलें, तांणी सांगलें 2 म्हयन्या भितर हो प्रकल्प चालू जातलो। पूण हे गजाली काय 3 म्हयने जाले आजून मेरेन ह्या प्रकल्पाचें काम चालू जावंक ना। सध्या थळाव्या लोकांक म्हणजे ह्या वेऱ्या वाघुर्मे पंचायत वाठारांतल्या लोकांचो प्रश्न कांय प्रमाणान सुटावो जाला, कारण बुदखामार ज्यो टाकयो बांदल्या, 2 टाकयो बांदल्या, तितूंतल्यान वेरेच्या लोकांक उदक मेळटा। पूण फोंडचे भाट, सावय, घाणो, पाली, बोणये, शिला ह्या वाठारांतल्या लोकांक आजुनूय टँकराच्या उदकाचेर निंबून रावचें पडटा। तेज्या भायर आनी एक म्हत्वाचो मुद्दो म्हटल्यार सध्या ह्या वाठारांत रस्त्याचें रुंदीकरण आनी हॉट मिक्सिंगाचें काम चालू आसा। हांगा जी पायपलायन आसा, जी उदकाची पायपलायन जी आसा पयलींची, ती 1990तल्या दशकांतली, जेन्ना एदुआर्द फालेरो खासदार आशिल्ले त्या वेळार घातलेली पायपलायन। सध्या आतां हो प्रकल्प जर चालू जालो, ह्या प्रकल्पांतल्यान उदकाचो फ्लो मातसो नेटान येतलो, मोठ्या जोमान येतलो आनी सर्वसामान्य लोकांक खबर आसा, प्लस PWDचे अधिकारी उलयतात की तो ही पायपलायन जी पन्नेली पायपलायन जी आसा ती तो उदकाचो फ्लो सहन करपाक शक्य ना, ती हर कडेन फुटपाची शक्यता आसा। ही पायपलायन बदलपाची गरज आशिल्ली, ती बदली नासतना सध्या रुंदीकरण करपाचें काम चालू आसा, हॉट मिक्सिंगाचें काम चालू आसा, वयल्यान गटार वेवस्था दवरूंक ना। सो सध्या लोकांक भंय पडला की हो सरकारी प्रकल्पाच्या नांवान, लोकांच्या जनसेवेच्या नांवान सरकारी पयशांचो, लोकांच्या पयशांचो विपर्यास चल्ला काय कितें। गोमंतक TV खातीर हांव शेखर नायक।